स्टार्ट कर। नमस्कार. आजच्या पत्रकार परिषदेत तुमकां सगळ्यांक येवकार. सगळ्यात पयलीं सगळ्या म्हज्या पत्रकार भावा भयणांक आनी समस्त गोंयकारांक गोंयच्या 35व्या घटना दिसाच्यो खूब खूब परबीं. आनी हेच शुभ मुहूर्तार आमी आयज अखिल भारतीय ओबीसी महासभेच्या गोंय फांट्याची पत्रकार परिशद तुमकां दवरतात. ह्या पत्रकार परिशदेचे डिटेल्स जे आसात ते आमी तुमकां सांगतले. ताचे पयलीं हांव आयच्या परिशदेक जे हांगा बसल्यात आमचे पदाधिकारी त्या सगळ्यांची वळख दिवपा खातीर हांव आमचे अध्यक्ष जे आसात गेले सुमार 2.5 वर्सां पयलीं हाणें पदभार स्विकारलो त्या गोंय फांट्याचो. आनी सबंद गोंयभर आमच्या ओबीसी महासभेचें काम सबंद 12 तालुक्यांत तांच्या फुडापणा खाला काम चालू आसा. ते आमचे आदरणीय अध्यक्ष श्री शशिकांत गाडी हांकां रिक्वेस्ट करता की तांणी सगळ्यांक नमस्कार. घटक राज्य दिनाच्यो सगळ्या पत्रकारांक तशेंच समिस्त गोंयकारांक परबीं. हांव शशिकांत गाडी आनी म्हाज्या बरोबर एक प्रेस कॉन्फरन्साक हजर आसा आमचे गोंय राज्य निमंत्रक बाब पंकज नमशीकार. म्हाजे उजवे बाजूक आसा की कार्याध्यक्ष ह्या महामेळाव्याचे तिसवाडी महामेळाव्याचे एडवोकेट अविनाश भोसले. आमचे स्वागताध्यक्ष ह्या महामेळाव्याचे आनी ह्या ओबीसी महासभेचे एडवायझर बाब शिरोडकर. तशेंच आमचे इतर पदाधिकारी ते बरोबर आमचे जनरल सेक्रेटरी बाबू केरकर, उपाध्यक्ष आमचो अजित वळवयकर, त्याच प्रमाणे दुसरो उपाध्यक्ष आमचो उमेश नागनोडकर, तुमचे वळवयकार, दिवाडीचे सरपंच आनी आमचे तिसवाडी महामेळाव्याचे तिसवाडी वाठाराचे जे गणेश चोडणकर, तशेंच आमचे चोडण आनी चिंबल ग्राम समितीचे अध्यक्ष बाब राजेश समेस्त आमचे उपस्थित सगळे पदाधिकारी. खूब उमेद दिसता की जे काम आमी 2.5 वर्सां पयलीं सुरवात केल्ली हे ओबीसी महासभेचे, की एकमेव उद्देश असो धरून की सगळे ओबीसी बांधव जे आसा तांकां सगळे एकठांय हाडपाचें हे पयलें जे आमचें उद्दिश्ट आसलें तें हळू साध्य जायत आसा. आनी ते सगळे लोकांक ओबीसी बांधवांक तशेंच एसटी बांधव हांकां सगळ्यांक एकठांय घेवन आमी हे ओबीसीच्यो ज्यो प्रलंबीत ज्यो मागण्यो आसा ज्यो दशकानुसार प्रलंबीत आसात तेजो पाठपुरावो करपाक लागून आमी आयज हे प्रत्येक तालुक्यात मेळावे घेवपाचें उद्दिश्ट आमच्या फुड्यान आसा. आनी ते उद्देशान आमी काणकोण 5 डिसेंबराक काणकोण महामेळावो घेतलो जो काणकोण तालुक्या पुरतो आसलो. थंय आमकां बरी लोकांचो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आनी ज्या काणकोण तालुक्यांत जवळ जवळ ह्या 19 ओबीसी पैकी जो 13 घटक जे कम्युनिटीज आसा ते फक्त काणकोणानूच आसा. हो दुसरो प्रयत्न आमचो आसा आतां हो तिसवाडी महामेळावो 5 जुलय ह्याच मिनेजीस प्रकारचा 5 जुनान जो आमी घेवपाचो आसा तो ह्याच हॉलांत जातलो. हांगासर सकाळी 9 ते सांजे 7 पर्यंत तो कार्यक्रम आसा. आनी तो कित्याक आमी घेता हें तुमच्या फुड्यान आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा. पंचायत इलेक्शनाचो घोळ जो घालून घेतला तो सुद्दां भितर समावेश आसा. दुसरे आमचे जो बॅकलॉग जो आसा मेन आमचो मोटीव आसा जो युवकांक ते जो ओबीसी बॅकलॉग आसा तो जवळ जवळ 5,000 वयर गेल्लो आसा आतां. पण जॉबाचो जॉब्स जे आमकां ओबीसीक मेळपाचे आसले ओबीसीच्या युथान आनी तरणाट्यांक तो अजून पर्यंत जायना. तो 5,000 आनी एसटी जर भितर घालीत एसटीचो हे तर तो जवळ जवळ 6,000 वयर आसा तो बॅकलॉग आसा. आनी ह्यो सगळ्यो मागण्यो आमी प्रामुख्यान सरकार दरबारी केल्ल्यो आसा. हे 2.5 वर्सां पासून हे आसा तेजी रिप्रेझेंटेशन जवळ 19 रिप्रेझेंटेशन आमी सरकारा फुड्यान दवरल्या. पण तेजेर आजून कांय विचार जावना. पूण आमचो त्यो पुराय करून घेतले जाल्यार एकूच उद्देश आसा की हे आमची एकजूट आसा जी ओबीसीची आनी एसटीची एकजूट आसा सरकाराक दाखोवन दिवंक जाय. आनी त्या अनुशंगान आमी हे आतां प्रत्येक तालुक्यात महामेळावे घेतले. खुबशे जे इश्यूज आसा तितून आमचे इवन 27% रिजर्वेशन जे मेडिकल सीट्स म्हणटा तितूनय आमकां ते मेळना. आनी ते मेळपाक लागून खुबशे आमी प्रयत्न केल्ले आसा. रिप्रेझेंटेशन सरकार दरबारी आसा. अश्यो खुबश्यो ज्यो हे आसा तुमकां ऑलरेडी तुमच्या फुड्यान आमी हे दवरला. तेन्ना तुमच्या माध्यमांच्यान आतां आमी प्रत्येकाक
जे ओबीसी बांधव तसे समस्त गोंयभर सांगूंक सोदता की 5 जुनाक बहुसंख्येन सगळे ओबीसी आनी एसटी बांधव हांगा हजर रावन आपलें शक्ती प्रदर्शन करचें जेणे करून आमकांय जें काम आमी 1.5 वर्सां पासून सुरवात केल्ली आसा त्या कामाक तुमचो भरघोस पाठिंबो आसतलो हें आमकां ते दृश्टीन आमकां दिसून येतलें. म्हणून सगळ्या कडेन परत एकदा मागणी करता तुमच्या माध्यमांच्यान की 5 जुनाक आपली मातशी कामां बाजूक साडून हांगा उपस्थिती लावन आमकां आसा तें सहाय्य करचें इतकें सांगून म्हाजे 2 शब्द हांव सोंपयता. सगळ्यांक देव बरें करूं. लेवलार हो मेळावो जावपाचो आसा. ह्या मेळाव्याचें स्वरूप अशें आसा की आमी सुमार 9:30 वरांचेर जी जोत आमी काणकोणां पेटयल्ली, जी मशाल आमी काणकोणां पेटयल्ली ती मशाल आमी हांगा परतून ताचें कंटिन्युएशन जातलें आनी 9:30 वरांचेर जोत पेटोवन आमी हॉलांत भितर सरतले. आझाद मैदाना वयले आमी भितर सरतले आनीक सादारण 10 वरांचेर आमची ओपनिंग सेरेमनी आसतली. ह्या ओपनिंग सेरेमनीक आमकां प्रमुख पावणे म्हूण आसतले आमच्या समाजा भितर श्री राजेश बाब तारकार हळर्णकार जे राज्य बिल्डर्साचे प्रोप्रायटर आसात ते आसात प्रमुख पावणे आनी तेच वांगडा जायते हेर आमचे समाजा भितर वावुरपी आसात ते आसतले. सकाळी आनी सांजे अशी आमची वेगवेगळी सत्रां आसात. तातूंत भितर आमकां खास करून आमची भितर उपस्थित आसतले आमचे एक एसटी समाजाचे नेते भुवनेश्वरी पांडुरंग मडकयकर, तेच वांगडा रोहन बाब रमणकर आसात ते आसतले खास सोयरे. अशे वेगवेगळे लोक ह्या संबंध कार्यक्रमाक येवच करतले. तांचें मार्गदर्शन आमकां मेळपाचें आसा. कांयशा ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन किंवा प्रोफेशनल कोर्सीस म्हणा त्या कांय स्कॉलर्सचो आमी ते दिसा भोवमान करपाचे आसात. एक खास अशें आकर्शण त्या कार्यक्रमाचें म्हणजे आमचे पॅनल डिस्कशन आसा तातूंत भितर संबंध समाजा भितर जागृताय आनी ताचो कसो फायदो जातलो हें सगळें मतींत दवरून आमी आमच्याच भितरले अशे जाणकार अशे आनी तांचे भितर नांव आसा आनी नांव कमयलां अशा कांय लोकांक आफोवन ते दिसा आमी पॅनल डिस्कशन करपाचें आसा. वेगवेगळे विशयांचेर आसात जाणे करून चडांत चड ताचो फायदो युवकांक आनीक आमच्या समाजाच्या हेर घटकांक कसो जातलो ताचेर आमी चड फोकस करतात. कल्चरल एक्टिविटीज आमच्यो आसतल्यो मदीं मदीं जसो टायम मेळटा तसो आनी खास करून एकंदरीत ह्या हाचें स्वरूप अशें आसा की आमच्या सबंद घटकां भितर ओबीसी समाज तसो एसटी समाज जो विखरून पडला हे पयलेच फावट एकठांय येवन जागृताय करतात आनी एकठांय येतकच आमच्यो ज्यो ज्यो कितें मागण्यो आतां आमच्या आदरणीय अध्यक्षान तुमच्या मुखार मांडल्या ते सबंद मागण्यो ते दिसाक आमी परत एक फावटी लोकां मुखार मांडपाचे आसात आनी ताच्या खातीर वेगवेगळ्यो कमिटीज आमचें काम करतात. आयज जरी हांगा तुमकां दिसता आसतलें हांच्या सगळ्या आमच्या पदाधिकाऱ्यांच्या फुडारपणा खाला वेगवेगळ्यो कमिटीज आमचे सबंद तालुक्यांत काम करतात आनी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागता सबंद आमच्या तालुक्यांतले तिसवाडी तालुक्यांतले जे लोक आसात ते मागतात की मोठ्या संख्येन तुमी सकाळी बरोबर 9 वरांचेर हजर जावचे. एक वेगळ्या स्वरुपांतलो मेळावो आमकां करपाचो आसा जेणे करून आमचे रिलेशन जें आसा तें आनीकूय घट जातलें आनीक आमच्यो ज्यो कितें मागण्यो आसात त्यो आमच्यो पुराय जातल्यो अशी आमकां पुराय आस्त आसा. सबंद आमच्या गोंयभर आमी हे मेळावे करपाचे आसात. 12 तालुक्यांत आमचे मेळावे जातले आनी सबंद तालुक्या बरी मेसेज पावची आनी कितें बरी ताका एक पब्लिसिटी मेळून चडांत चड लोक ह्या मेळाव्याक तुमच्या माध्यमांतल्यान येवपाक शकतात अशें म्हाका विश्वास आसा. पयलो मेळावो आमचो काणकोण जालो 5 डिसेंबराक जालो. हो दुसरो मेळावो आमचो तालुका प्रत्येक तालुक्यांत वचून आनी हे मेळावे करचे पयलीं आमी प्रत्येक 5 डिसेंबराक गेल्ले. डिसेंबराक जालो 2.5 वर्सां पयलीं आमची पयली मिटींग जातकच ह्या आमच्या गोंय फांट्याची स्थापना जाल्ली. बोडगेश्वर देवाच्या पांया कडेन पयली मिटींग जाल्ली आनी ताजे उपरांत मागीर कोविडा खातीर मातशें आमचें काम मातशें थंडावलें पण तें जमता तशें आमी फुडें व्हेलें. कोविडाचे केसीस वाडत तेन्ना सुद्दां आमी कांय लोकांक मेळून अवेरनेस करपाचें काम केलां आनी ताजे भितर भरपूर लोकांचो आस्पाव आसा. प्रत्येक तालुक्यांत आमच्यो कमिटीज आसात आनी त्यो बरे तरेन काम करतात आनी तिसवाडीचो हो मेळावो 5 जुनाक जावपाचो आसा. डिफरंट कमिटीज आहा एसटी कमिटी आहा कितें फरक हे सगळ्यो ज्यो कमिटीज बाकीच्यो आसा सगळे ज्यो युक्णीस ओबीसी कम्युनिटीज ज्यो आसा प्लस एसटी मिळून आमच्यो 20 कम्युनिटीज आसा आनी त्या प्रत्येक कम्युनिटीचे रिप्रेझेंटेशन ह्या ओबीसी महासभेचेर आसा. कितले आसा तुमचे?
हे महासभा कितले एकोणीस घटक आसात? ओबीसी आणि एसटी 20 टोटल. डिसेंबराक जाल्ले म्हणटा न्ही, तेजे फाटले तुमकां कितें रिस्पॉन्स मेळ्ळो, कितें साध्य कितें केलें तुमी त्या हेतून? जालें कितें की लोकांमध्ये अवेअरनेस जाली की थोड्या लोकांक खबरच ना की इतलो व्हडलो समाज हो आसा. आनी ओबीसीच्या एका फ्रेमी भितर जेन्ना आमकां सरकारान आमचे कायद्यान आमकां बांदला, मागीर ताज्यो एक तर ताका फुडें चालना मेळ्ळी ना. आनी लोकांक एकठांय येवपाचो प्रसंग केन्ना आयलोच ना. तो येतकच कळ्ळें की अरे बाबा इतले व्हड संख्येन जर ओबीसी समाज आनी अशे समाज जर आसा जाल्यार एक कडेन आनी ताचो भरपूर फायदो जो जावपाक शकता. काणकोणा जेन्ना मेळावो जालो ताचो फायदो असो जालो की काणकोणा आमी जे पॅनल डिस्कशन दवरिल्लें त्या डिस्कशनांतल्यान भरपूर गोश्टी भायर सरल्यो. तातूंत भितर अदोगाद अविनाश भोसले आशिल्ले, अदोगाद वळवयकर आशिल्ले, जे सुप्रीम कोर्टाचे चार्जर आसात, ते आमचे ओबीसी भितर येतात. हें घडटकच मुखाल्ल्या भुरग्यांक एक दिसलें की इतलो व्हडलो समाज आनी इतले विद्वान लोक किंवा बरे बरे प्रस्थापीत लोक जर आसा जाल्यार तांचो फायदो घेवन आमी मुखार वचपाक शकतात. हो एक थंय एक तांकां एक बूस्ट मेळ्ळी. आनी त्या प्रमाणे फुडलें प्लॅनिंग आमचें चालू आसा. म्हणजे येणाऱ्या काळांत तुमकां दिश्टी पडटलें की आमच्यो एड्युकेशन सेल आमी वेगळो तयार करपाचो आसा. आमचो आर्ट एंड कल्चराचो सेल ओबीसी आनी एसटीचो मेळून एक वेगळो तयार जावपाक शकता. ताचें काम चालू आसा. आमकां सांगपाक उमेद जाता आमचे विशय आयलात म्हणून. गेल्या 2.5 वर्सांक आमी ज्यो एक्टिविटीज केला तेचे ब्रीफ फक्त 2 मिनटां करता. आमी सबंद गोंयच्या पयलेच फावट दिसता की तुमी आतां पत्रकार आसात. 1 ऑगस्टाक जो पत्रकार दीन आसा तो 1 ऑगस्ट 2003 ऑगस्ट म्हणजे वेळ कमी आशिल्ल्यान आमी 3 दीस कार्यक्रम करून सबंद गोंयांतले सुमार 250 पत्रकारांचो भोवमान केलो. आनी आमकां सांगपाक उमेद जाता की आमकां प्रत्येक कडेन 35, 40, 50 म्हणजे ह्याच हॉला सुद्दां तो प्रोग्राम जाल्लो. दुसरें म्हणजे आमी स्कॉलर भुरग्यांचो, जितले आमचे स्कॉलर भुरगे आसात तांचो आमी भोवमान केला. आमचे जितले कलाकार आसात, प्रस्थापीत कलाकार, जे वयान आज खूब जाणटे जाल्यात पण तरी आसतना तांणी योगदान दिलां समाजा खातीर, त्या लोकांचो आमी भोवमान केला. आमची वेबसायट आमी लॉन्च केला, म्हणजे www.obc महासभा जर तुमी जर क्लिक करीत तुमकां सगळे अपडेट्स मेळटले. आनी ताचें अपडेशन चालू आसा. म्हणजे म्हाका सांगपाक उमेद जाता की सरकारान जी वेबसायट केल्या आसा काय ना तें आमकां खबर ना, पण आमी जो टायम मेळटा तो काम करून आमी वेबसायट तयार केली. ज्या वेबसायटीचेर भरपूर इन्फॉर्मेशन आयज लोकांक तें मेळपाक शकता. दुसरी गजाल म्हणजे आमी आमचे जे बारीक बारीक धंदेकार जे आसात त्या धंदेकारांक सुद्दां आमी पुश्टी करपाचें काम जाता. त्या प्रमाणे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज कश्यो येतल्यो ताजेर आमचें एक रोडमॅप तयार जाल्लो आसा. ताजें हळूहळू काम फुडें वतलें आनी त्याच खातीर आमकां अशे तरेचे मेळावे जाय जेणे करून आमचें अवेरनेस चड जातलें आनी लोकांचो आस्पाव आमकां चड जातलो. तुमचे प्रलंबीत मागणे आसा ते तुमी सरकारा कडेन मांडटा काय ते अशे हेच घेवन मेळावेच घेवन तुमी बसतात? एक गोष्ट मेन्शन करूंशी दिसता. सदांच आमकां प्रश्न विचारलो वता जे कोणाक आमी रिजर्व कॅटेगरीन आसा तेंकां. इतके वर्सां जाले भारत स्वतंत्र जावन हे रिजर्वेशन केन्ना सोंपतलें काय. पूण आमी एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय की घटनेन आमकां जे हक्क दिल्ले आसा तेची अंमलबजावणी इम्प्लिमेंटेशन जाता काय जायना. म्हणून आज ह्यो ज्यो संघटना ज्यो आसात ओबीसी म्हणा एसटी म्हणा तांकां आज जाणीव जाल्ली आसा. आतां फॉर एग्जाम्पल जाती निहाय कास्ट बेज सेन्सस करपाक सरकार भियेता. कारण कितें आमी म्हणटा 2% जे लोक जे आसा ते आज आमचेर 98% लोकांचेर आसा ते राज्य करता. तर हितून अशें आसा जर तर कास्ट बेज जर हे जर केलें जर जाय सेन्सस जर केलो जर जाय ह्या लोकांची एक्च्युअल बळ कितें आसा जशें सरान म्हणटा त्या प्रमाणे कित्याक फाटीं कित्याक सरता तुमी कित्याक करिना बाबा इतके ओबीसीचे आसा हें सांगपाक तुमी भियेता कित्याक. कारण तुमी लक्षात घ्या आमचो जो बँड जो आसा रिजर्वेशनाचो तो 50% पर्यंत दवरिल्लो आसा. आनी जर तर आमी 90% जर हे आसा फक्त उरिल्ले 50% आसा ते कितले आसा 2 ते 5% आसा तांकां 50% रिजर्वेशन मेळटा. तरी सुद्दां आमकां जें रिजर्वेशन मेळटा 90% लोकांक आसा ते फक्त कितें आसा 50% रिजर्वेशन जें आसा तें मेळटा. तें सुद्दां तुमकां तुमी आमकां हें करता नसाय तुमकां हो अन्याय न्ही. सादें तुमकां सांगता सेंट्रलाचेर आमकां 22.5% एससी आनी एसटी जे आसा तेतून 4% सुद्दां पयशे आसा ते खर्च जायना. डेव्हलपमेंट कसो जाता हांगासर तेंच आसा बजेटान दिसता सगळें दिसता इतके इतके करोडांनी पयशे दवरिल्ले आसा म्हणून तेजें इम्प्लिमेंटेशन जाता वय तें जर बरोबर जाल्लें जाल्यार आयज आमकां तुमच्या मुखार अशें हांगासर प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमी आमच्या डिमांडा खातीर आयज आमी एकठांय येता हें सांगपाची आमकां गरज पडचें नाशिल्ली. थँक्यू.
आनी एक तुमकां विचारता हें आतां 12 तालुक्यांत 2 तालुके आतां 5 तारखेक दुसरो तालुको जातलो गोंयांतलो आनी बाकीचो टार्गेट कितें आनी केन्ना कंप्लीट जातली 12 तालुक्याची इमिजिएट आता चवथी पयली आमी कमेस करतले हो आतां पावस येतलो जुनान आतां आमचो जवळ 17 जुलय आमी ऑफिशियल 2 वर्सां कंप्लीट करता जे वर्स आमकां तेंचे कडल्यान काम 2.5 वर्सां पयलीं केल्लें ते आतां जुलय आमची स्कॉलरशिप्स भुरग्यां खातीर आनी हो एक कार्यक्रम जावपाचो आसा त्या नंतर इमिजिएटली चवथी कडेन प्रत्येक तालुक्यान जसो बिचोले आसा आतां इमिजिएट ऑन द वे आनी एका वर्सा भितर टार्गेट एका वर्सा भितर मॅक्झिमम 12 तालुके कवर बिफोर दॅट आनीक आनीक विचारता तुमकां की ओबीसी आतां सध्या तुमचो एक आहा अखिल भारतीय ओबीसी महासंघ त्यातून मधू नायकाचो आनीक एक महासंघ अनिल होबळे अध्यक्ष आहा तेजो एक हें आसा तितून लोकांक कन्फ्युजन आहा तेजें मातशें स्पश्टीकरण तिनूय तुमी एकत्र आहा काय सेपरेट आहा काय कितें दिसता तुमची डिफरंट आसा सगळे ओबीसी जे सेल आसा ते ओबीसी सगळे सेल एकठांय आसा जी आमी ह्या हितून कित्याक फुडें सरले जे ओबीसीचे जे तुमी आतां नांवां घेता हे आतां जो महासंघ म्हणटा तो आमच्या नंतर कार्यरत जालो आमचें काम जाल्या नंतर एका वर्सा नंतर तेंच्यांनी कार्य कॉमेस केलें जो होबळ्याचो हे म्हणटा तो म्हाका दिसता 5-6 वर्सां पयलीं जातलो पण आमी हितून कित्याक उडी मारली कितके संघ आनी कितके एसोसिएशन आसूं ओबीसीच्या प्रश्नाचेर कोणूच आवाज उठोवंक ना म्हणजे असमर्थ आसले हय डेफिनेटली आनी ह्यो ज्यो आमच्यो युक्लीस मागण्यो जवळ जवळ आनी 2 वाडल्या भितर जवळ जवळ 21 मागणी आमी जाल्या कितके कमी करता हेच्यान फुडें ओबीसी आनी अखिल भारतीय ओबीसी Let me make one thing clear here. कोंकणीन बरें आसा कोंकणी मदर टंग एक गोष्ट म्हणजे आमच्या महासभेच्या वतीन गोंयकारां समस्त गोंयकारां घटक एक वतीन हांगासर ओबीसी संदर्भात जी मागासलेलो एक प्रमुख घटक आनी हो मेजॉरिटीचो घटक आसा जवळ जवळ 5% लोक हे ओबीसी आपण म्हणटात आयच्या घटीक जे रिकॉग्नायज म्हणून ओबीसीची जाती ज्यो आसा त्यातून 19 जाती येता त्या भायर एडिशन एसटी आसा एसटी आसा हे जे लोक आसा ह्या लोकांच्या नाड्यान ह्या लोकांच्या मतांचेर आयज पक्ष सरकार घडयता आनी एकदा सरकार हाजेर बसले त्या सगळ्यो गोश्टी ओबीसी सगळ्यो विसरता सादी गोश्ट म्हणजे ओबीसी एक कमिशन आसा ओबीसी खातीर विंगड ज्यो येवजण्यो ज्यो आसा एक नोडल एजन्सीज केल्लेली आसा ताका म्हणटा इतर मागास वर्गीयचो एक कमिशन आता हे कमिशन जे आसा इट इज बीन फाउंड अंडर द स्टॅट्यूट ओबीसी कमिशन एक्ट आता हो ओबीसी कमिशन जो एक्ट आसा हो इतलो तकलादो आसा ताका कायदेशीर एक्ट केला पण ओबीसी कमिशनाक फक्त पावर ना थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर ना ऑफिस सारकें ना म्हणजे जो ओबीसी नोडल एजन्सी कमिशन आसा आनी ज्यो सरकारच्यो जे एजन्सी ज्यो येवजण्यो ज्यो आसा ह्या ओबीसी समाजाच्या घटकांनी जर पावतलो जाल्यार ह्या कमिशनाचें व्हडलें काम आसा रिसंटली सुप्रीम कोर्टाचो एक जजमेंट आसा आनी हो जजमेंट आख्या हिंदुस्थानाक लागता कारण तांच्यांनी ट्रिपल टेस्ट म्हणून सांगल्यो जर ओबीसी इलेक्शनाक जर तुमी पॉलिटिकल रिजर्वेशन जर घेतले हे ट्रिपल टेस्ट कंपल्सरी आसा त्या संदर्भात मध्य प्रदेशान ट्रिपल टेस्ट केल्यो आनी सुप्रीम कोर्टान ताका हे दिलो ऑपॉर्च्युनिटी दिली दॅट दे कॅन कंडक्ट एज पर द वॉट एवर दे हॅव स्टेटेड एम्पिरिकल डेटा जो कलेक्ट केला महाराष्ट्र सरकारान रूल करना पण दे आर होपफुल दॅट दे आर गोइंग टू डू इट ना विजावीज गोवा आता पंचायत इलेक्शन आसा पंचायतीचो कार्यकाळ काबार जालो एक तर आता बिकॉज एज पर द पंचायत एक्ट इट इज मॅन्डेटरी टू होल्ड इलेक्शन बिफोर 19 जून आता 19 जून जर म्हटलो तर नाव गव्हर्नमेंटचो जो मेंटेलिटी आसा मायंडसेट आसा पावस जातून घेवप सो मूलभूत जे ओबीसी लोकांचो जो अधिकार आसा की तांकां राखीव क्षेत्र मेळचे आनी राखीव क्षेत्र खंय आसचे खंयचो विभाग हो ओबीसी आसपाक जाय ज्या ठिकाणी ओबीसीची लोक चड आसा थंय आसपाक जाय काय आनी कोण इतर समाजाचे लोक आसा थंय येवपाक जाय सो सरकार दरबारी जितले जे प्रयत्न आसा पॉलिटिकली डिवायड अँड रूल जाता एखादो जर मनीस तांकां जर जाय निवडून येयलो पंच म्हणून ते कितें करता ते विशिश्ट पद्धतीचे लोक जे आसा समजा एखाद्या पंचायतीन इलेक्शन सगळ्यात डिफिकल्ट इलेक्शन जर पंचायत पण एखाद्या समाजाचे जर पंचायतीचो क्षेत्र कशें आसता वोटिंगचो पॅटर्न आसता जर तुका जर एक 300-400 वोट जर तुगेले आसा तूं पंच जालो
पण ते एखादो फॅमिलीचो जर समजा एक 250 वोट आसा ते एका फॅमिलीन डिवायड केल्लो आसा. सरकारान जे डिलिमिटेशन केल्लेलें आसा एकाच फ्लॅटांतली जो एक कपल जर रावता जोडपी रावता बायलेक एका वाड्यान घातल्या घोवाक दुसऱ्या वाड्यान घातलें. हे जे राजकारण जे चालू जे आसा सरकार करपाक आनी ताका स्पेस मेळचो म्हणून होम मंत्री आसा हे सरकार आसा तांच्यांनी ही फुडें धुकल्लेलें आसा. पण कायद्यानुसार ओबीसीक रिजर्वेशन जाय आनी ओबीसीक जर रिजर्वेशन जर जाय कायदेशीररित्या जाय ताच्या खातीर सरकारान डेटा करपाक जाय एम्पिरिकल डेटा. वाय गव्हर्नमेंट इज स्केर्ड टू डू द सेन्सस. आय वॉज अ मेंबर ऑफ ओबीसी कमिशन सम टायम बॅक. त्या टायमार हांवें पयलें ओबीसी कमिशन जेन्ना सुरू जालें गुरू शिरोडकार हो पयलो ओबीसी चेअरमॅन आसलेलो त्या गुरू शिरोडकाराक तांच्यांनी कसलीच फॅसिलिटी दिली ना. डिव्हिजन फालेरो तेन्ना मुखेलमंत्री जाल्लो. ताच्या नंतर मेटेड मॅन इवन टू द कोर्ट टू गिव पावर्स. अजून पर्यंत विविध तरेच्या पक्षांची सरकारां ह्या गोंयच्या भुमीचेर आयली पण कोणें ओबीसी कमिशन स्ट्रॉंग करपा खातीर ओबीसी खातीर येवजण्यो ज्यो आसा तो लोकांक पावपा खातीर कसलेच प्रयत्न करूं ना.